गोयानूच काम असं अशें न्ही, आमचे कार्यक्षेत्र अशें गोंय, पूण एनसीआरटी सारकी किंवा इफ्तारा सारखी एकलव्य सारखी भोपाळची इफ्तारा भोपाळची एकलव्य ह्यो संस्था किंवा दिल्लीची एनसीआरटी किंवा ज्योत्स्ना प्रकाशन पुण्यातले हाचे सारख्यो खुबश्यो संस्था भाषा मंडळा कडेन निगडीत आसात. तांची कितलीशीच आमी ट्रान्सलेशन्स केल्यात जी ताणी भायल्या देशांतली थोडी पुस्तकांचे ट्रान्सलेशन ताणी केले, तांचे ट्रान्सलेशन आमी कोंकणी भितर करून एक तरेन ह्या वाटेन आमी भायल्या देशांतल्या पुस्तकांचे कोंकणी भितर अणकार करून घेतला. आणि अणकार करताना तुका सांगितल्या प्रमाणे एक पयसो दिनासतना ही पुस्तकां कितलीशीच पुस्तकां आमी प्रकाशीत केल्या. जेन्ना खंयची पिढी एखादो वावर करता तो त्या पिढे खातीर आसना, तो दुसऱ्या पिढे खातीर आसता. आता प्लास्टीक बंद करपाचे चलता, पूण ते ह्या पिढे खातीर ताचो तितलो हे जावचो ना, इम्पॅक्ट जावचो ना की प्लास्टीक आमी यूज केले पूण वापरले जाय तितले, म्हणून ह्या पिढेक ताका ताचो नुकसान चड जावचें ना, पूण ते ह्याचे पिढेक चड नुकसान जातले. म्हणटकीर प्रत्येक पिढी ही फुडल्या पिढे खातीर वावरता. देखून कोंकणी सपोज जर आमी सगळ्या भुरग्यां कडेन किंवा लोकां कडेन पावपाची जर जाली जाल्यार म्हाका दिसता आमी फुडल्या पिळगे खातीर काम करप गरजेचें आनी फुडल्या पिळगेक आमी लागीं हाडप गरजेचें अशें आमकां दिसता. आनी त्या पूण फक्त कोंकणीच घेवन आमी कोंकणी सारकी येना किंवा कोंकणी विसरल्या पूण कोंकणी जाय अशें लोकां कडेन वतले तेन्ना ती पावची ना अशें म्हाका दिसता. ताका लागून कोंकणीन जे बरें आसा ते अणकारांतल्यान दुसऱ्या कडेन वचूं जाय. हाका लागून म्हजे पर्सनल मत जे कथाचे चुकूय असू शकता, पूण म्हाका दिसता बाल साहित्य पासून दोन माध्यमांतल्यान सोमतेच निर्माण जावपाक जाय, कोंकणीन जावपाक जाय, इंग्लिशीन जावपाक जाय. हाची कारणां अशी, कोंकणी कडेन येवपाक जो पालो फाटी फुडें जाता ताजे एक भंय आसता म्हणजे ताका इंग्लीश बरी येवची ना, ताका इंग्लीश उलोवपाक येवची ना. ही भंय मुळासून काडून उलोवपाक जाय, कारण प्राथमीक स्तरार आमचे शिक्षणाचे माध्यम दोन भासो अशे आसता, कोंकणी आनी ताजे बरोबर मागीर इंग्लीश शिकप किंवा इंग्लीश ताजे बरोबर कोंकणी शिकप. आनी ऑडियो विज्युअल मॅटर कंटेंट जेन्ना आमी तयार करतात तेन्ना म्हाका दिसता की एक जतनाय सगळ्यांनी घेवची, ती घेता आसतली पूण ओगीच ती हांव परती अंडरस्कोर करता, परती अधोरेखीत करता. ती म्हणल्यार जे उलोवप आसा, उच्चार आसात ते सारके आसचे, टोनल रिलेशन सारके आसचे. ही स्वातंत्र्य चळवळ क्रिस्तांव राजाची पूर्ण आणि सुरू केली गोंयात, ती आमचे अस्तित्व हे आमच्या उदरगती खातीर आमच्या विकासा खातीर आसपाक आसपाची गरज आसा. आणि ते खातीर आमचे जे कितें आसा निसर्गान आमकां दिल्लें ताजो अभिमान बाळगून ते सांबाळून दवरप आणि ताजी उदरगत करप हे आमचे कर्तव्य, आमची जबाबदारी जात. हे भावनिज्ञान कोंकणीची चळवळ फुडें वचत गेली. आणि गरज कित्याक आसा जाल्यार साडे चारशीं वर्सां आमी वसाहत वादांत काडल्या आणि त्या वसाहत वादांत आमचो स्वाभिमान चिड्डून नश्ट करून उडयला. आमचे जे कितें आसा ते कुस्कुटा समान आणि आपले जे कितें आसा ते सुपिरियर ही भावना आमच्या मनात रिगवल्या ती काढून उडोवपाची गरज आसा. कोंकणी चळवळीचो अर्थ हो. आणि कोंकणी भाषा मंडळ आज पर्यंत वावरत आयला ते ही मोख साध्य करपाक,